Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मागे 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 मागे. एका दिव्यांग धुवेचे बापायची कल्पकता, प्राजक्ताची खावपा पिवपाची वेवस्था म्हूण बिपिनान रोबो केलो. फुडें दवरिल्ल्या जिनसाचें नांव घेतकीच रोबो तो जिनस त्या चलयेक एक एक करून खावयता. बेतोड्या मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रींत मिडल क्लास जॉब, धावी पास बिपीन असले आनिकूय रोबो करूंक गरजूंक दिवंक सोदता. ताच्या ह्या कल्पकतेक घरकान्नीची प्रेरणा. जो उलय उलो केल्यार भरयता, म्हटल्यार ते जे मागत ते तेका भरयतला. डाळ मागली डाळ, भात मागलो भात भरयतलो, भाजी मागली भाजी भरयतले. म्हाका दिसता ते ते आमकां जेन्ना टायम नासता तेन्ना ते तेका ते रडपा लागता. जेन्ना भरोवपा टायम नासता तेन्ना ते रड रड रडपा लागता. तेका लागून हांवें हे रोबोट बनयलो. हांवें तेच्या खातीर ते स्वयंपूर्ण जावपा जाय, तेका स्वावलंबी जावपा जाय ह्या दृश्टीन हे हांवें ह्यो प्रोटोटायप बनयल्लो आहा. ह्यो प्रोटोटायप बेश्टे हेका दिव्यांग लोकांकूच ना, जाल्यार म्हातारी मनशां जेंकां हात ना. आज आजची धरा की आतां कोरोना जालो आहा, बरेच लोकांक खावपाक भरोवपाक पडटाच आसतलें न्हू. ते हे रोबोट ते काम करपाक शकता बाबा, तूं भरोवपाक शकता रोबोट. बिपिनान रोबो करूंक आदार मेळचो म्हूण राजकारणी धंदेकारांचे उमरे झरोवन जाले. ताका हो रोबो करूंक 3 वर्सां लागली. रोबोचेर 15,000 मोडले. फक्त 10वी पास आसा, पण म्हाका जो मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रींतलो अनुभव आहा तो 20 वर्सांचो आहा. ते आनी ह्या भुरग्यां खातीर बरेंच म्हाका कितें कितें करपाचें आहा, पण हांवें टार्गेट दवरला अशा देशांतल्या भुरग्यां खातीर हांव बरेच अशे रोबोट तेंचे पर्यंत पावोवपाचो ते खातीर प्रयत्नशील आहा. तेच्या खातीर व्हडल्या लोकांची हांव मदत घेता, पण अजून पर्यंत म्हाका कोण मेळना. हांव प्रयत्नशील आहा. राजनेता, समाजकारणी हेंच्या कडेन मेळोवन, उद्योगपती हेंच्या कडेन मेळोवन चर्चा करून हांव हे म्हाका दिसता हांव हे काम करपाक शकता. ह्यो रोबोट करपाक हांवें 2-3 वर्सां 2-3 वर्सां जाली ह्यो रोबोट करपाक. तेन्ना म्हाका एक 12 ते 15 हजार रुपये खर्च येयलो, पण आजच्या घडीक तो चड आहा. आमचो ह्यो विज्ञान प्रदर्शनात मांडलेलो आहा. गोवा हायर एज्युकेशन डिपार्टमेंटचे जे कल्पक म्हणून विज्ञान प्रदर्शन जाले तेच्यात म्हाका ते प्रायज मेळ्ळेले आहा. ते प्रायज मेळ्ळेले आहा. आनी तो ह्यो हांवें बरे श्रीपादजी नाईक, रवी नाईक आनी ते हे आमचे केंद्रीय मंत्र्यांक सुद्दां एक हे दाखयल्लो आहा व्हिडिओ. पण तो आजून पर्यंत ज्या लोकां पर्यंत पावपा जाय त्या लोकां पर्यंत पावना आनी म्हाका आजून पर्यंत कांयच मदत जावना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.